पेडणेच्या वारकड नागझर पंचायतीन एक इतिहासीक थाराव घेतला। सध्या गावात सुरू आशिल्ली सगळी सोऱ्यांची दुकानां बंद करची, तशेंच गावात नवो बार वा सोऱ्याच्या दुकानांक परवानो दिवप ना असो थाराव ह्या पंचायतीन घेतला। कायद्याची बाजू घटमूट करून ह्या थारावाची अंमलबजावणी करतले अशें वारखंडची सरपंच गौरी जोशलकारान सांगले। पंचायतीच्या थारावाक गावातल्या थळाव्यांक येवकार दिला। रविवारी 26 फेब्रुवारी वारखंड गावात 10:30 वाजता आमची ग्रामसभा झाली आणि त्या ग्रामसभेक असो एक ठराव मांडलो की वारखंड गावाची अस्मिता राखपा खातीर तसेच वारखंड पंचायत ही आदर्श पंचायत जावपा खातीर ग्रामस्थांनी ठराव मांडलो की गावात जी बारां आहात ती बंद करपाची आणि हेच्या फुडें नवीन बारांक परमिशन दिवचा न्हू। ह्यो ठराव सूचक अमित बाबलू परब यांनी सुचयले आणि दत्ताराम सगूण परब यांनी ताका अनुमोदक म्हणून दिले। ह्यो एक बरो ठराव मांडलेलो आसा, पण जी कायद्याची बाजू आहा ती कायद्याच्या बाजून वचून आमी ह्या ठरावाचो फुडें विचार करतलो आणि आमची पंचायत ही आदर्श पंचायत दवरपा खातीर प्रयत्न करतलो। आमच्या पंचायत एरियेन 11 बारां आसा। NOC जे अशें सांगला की नवीन बारांक NOC दिवपाची न्हू, आणि जर NOC दिली जाल्यार ती बारां स्टार्ट करपाची, म्हणजे आमी नवीन बारांक NOC दिवची न्ही अशें ठरयलें।